Hello and welcome back to Inquiry News. In a bid to curb rising cybercrime, the Goa police are intensifying efforts to raise awareness about the 1930 helpline. Murmugaon Deputy Superintendent of Police Salim Sheikh is urging residents to promptly report any suspicious activity to this dedicated number. Swift reporting is crucial. Sheikh emphasized as it allows authorities to block transaction and prevent transfer of funds to criminals engaged in the cyber fraud. आणि हे सर खूप केसीस अशा आयला की आमकां सायबरचे केसी चड येता पुलीस स्टेशनार आनी लोकांक अवेरनेस काय ना एक हितून आमी सगळ्यांक चवथीच्या निमतान एक 1930 म्हणून नॅशनल क्रायम पोर्टलाचो एक नंबर आसा. सो हितून कोणेय कंप्लेंट दिवं येता आनी ती डायरेक्ट रेजिस्टर जाता आमचे नॅशनल क्रायम पोर्टलाचेर आनी हो नंबर आसा 1930 फ्री नंबर. वो कोणे केन्नाय करूं येता आनी वो 24 hours चालू आसता नंबर. आतां खंय समज तुमकां कोणे इलेक्ट्रिसिटी बील आपलो पे करूना तुमकां फोन येता मागीर आपलो भुरग्याक किडनॅप केलो अशे कंप्लेनी फोन बी येता कोणाक पेरंट्साक. पेरंट्स पॅनीक जाता आनी पॅनीक जावन ते मागीर ताका ते पयशे ऑनलायन ट्रान्झॅक्शन करता. एकदां ट्रान्झॅक्शन केलो हे पयशे गेले हातीच्या भायर ते परत मेळना आनी अशें करून ते खूब फ्रॉडस्टर स्कॅमस्टर अशे आसा जाला तयार की ते आतां टार्गेट करता. तसोच मागीर कोण पेन्शनर बाबडो आपलो ताका पेन्शन अकाउंटर आसा ताका म्हणटा ना तुजे पयशे आमी डबल करता ट्रिबल करता अशें करून ताका झांसा दिता. मागीर ताका डिजिटल किडनॅपिंग म्हणटा तो एक खूब जाला. अशे केसी वास्कोन बी आमकां रिपोर्ट जाल्ले आसा अशें आमी आयकलां आनी अदर पार्ट्स ऑफ गोंयांनी येयला. सो हितून लोकांक पॅनीक जावप ना. पुलिसाचो हेल्प घेया. इवन आमी पुलिसांक अशें ट्रेन केला प्रत्येक पुलीस स्टेशनार की तेंच्यांनी येवन पुलीस स्टेशन समज कंप्लेंट दिली तर आमी ते सायबर पोर्टलाचेर आमी ताका 1930 आमी ती कंप्लेंट काडून ताका फॉरवर्ड करता आनी ते रेजिस्टर करतले. जशे रेजिस्टर केले इमिजिएटली समज पयशे समज कोणाचे गेला तेच दीस आनी तेन्नाच आमकां कंप्लेंट येता तर तो पयशे होल्ड करूंक मेळटा आमकां स्टॉप करूंक मेळटा आनी हो पावर्स सायबर क्रायम पोर्टलाक तांच्यानी दिल्ले आसा आनी हो रावंड द क्लॉक चलता आनी एक्सपर्ट बसले भितर. तितून गेले समज इमिजिएटली कंप्लेंट आमकां दिली समज कोणाचे समज जाले फ्रॉड ऑनलायन फ्रॉड जालो जाल्यार तो कंप्लेंट दिताच ताजो पयशे आमी आसा न्ही जे अकाउंटाचेर ट्रान्सफर जाला ते फ्रीज करता. तो समज ते एका अकाउंटाचेर समज ताणें समज एक बँकेच्यान ताणें दुसरे बँकेन ट्रान्सफर केले फ्रॉडस्टरान तोय होल्ड करता आनी तो फ्रीज करतकूच अकाउंटाचेर ते पयशे परत ते डिफॉल्टर कोणाक ते आमचो तो विक्टीम आसा ताका मेळपाक चान्सीस इज व्हेरी ब्रायट आनी अशें खूब तेंच्यांनी कामी केलां आमचे नॅशनल क्रायम पोर्टल. सो सगळे नंबर याद दवरपाचो 1930 आनी हो मॅक्झिमम यूज करपाचो. कोणेय एनी पब्लीक कॅन यूज ताका पुलीस स्टेशन येवपाक जाय म्हण अशी गरज ना. समज ताका कोणाक कळना जाल्यार म्हायती जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनार ताका आमी हेल्प करता आनी जाल्यार तेणें आपल्या मोबायलाचेर बसून सिस्टमाचेर बसून कोण मातसो टॅक्स हावी आसा तेणें काडून ती कंप्लेंट हे करपाचें आनी ती इमिजिएटली रेजिस्टर जाता. तुमकां नंबर कंप्लेंट नंबर बी जनरेट जातलो. सो हितून FIR बी करपाक तुमकां नॉट मॅन्डेटरी. सो हितून मॅन्डेटरी कांय गरज ना आनी तुमी ते रेजिस्टर करतले आनी लोकांचे अवेरनेस जातले. आमी हे चवथीच्या टायमार प्रत्येक जे आमचे सार्वजनीक गणपती मंडळ आसा तितून आमी एक पोस्टर दोन पोस्टर अशे प्रत्येक हितून लावपाचे आमचे सध्या एक्टिविटी चालू आसा आनी ते पोस्टर सध्या तयार करता आमी आनी जशे आमकां जातले आनी पब्लीक प्लेसीस रेल्वे स्टेशन बस स्टँड थंय आमी लायतले आनी मॅक्झिमम अवेरनेस करपाचे आमचे गोवा पुलिसाचो हो आमचो एक इनिशिएटीव स्टार्ट केला. सर मोर द डिले मोर इज द प्रॉब्लेम म्हणजे लोकांनी जाले की इमिजिएटली जाता इतके फास्ट जितके फास्ट आमकां समज कंप्लेंट ऑनलायन फ्रॉड ताका जाले न्ही आनी हो तुमी 1930 रेजिस्टर जालो तेजे तांकां पावर्स दिल्ले आसा अशें की खंयचेय बँकेन तांकां तो पयसो जो फ्रॉडिनंटली ट्रान्सफर जाला ताका होल्ड करपाक तांकां पावर्स दिल्लो आसा आनी तो पयशे ते अकाउंटाचेर फ्रीज जातले. In a commendable display of quick action and dedication, the staff of Sangam Police, led by Havaldar Lavkush Naik, successfully rescued a cow that had fallen into a water body in the area. The timely intervention of police team ensured the animal's safety, showcasing their commitment to serving the community in every possible way.
जालें मरे. Ahead of Ganesh Chaturthi festival, Murmagaon MLA Sankalp Amolkar distributed checks under the Chief Minister Relief Fund to over 50 beneficiaries. The recipients included individuals from financially weaker sections, victims of natural disaster, and fishermen who suffered losses due to the theft of nets and motors. Amolkar emphasized the government's commitment to supporting those in need during the festive season. मुरमुगांवान खुबशीं आमच्या ऑफिसान लोक येता, सरा कडेन येता की आमकां जर ऑपरेशन जावं, मेडिकल हेल्प जावं, घराचें सांगलें तशें फायनान्शियल खुबशीं जेंकां निडी आसा ती येतात. खंय ना खंय सीएम रिलीफ फंडासून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प करूंक पावता. आनी इलेक्शना खातीर मातशें डिले जालें, सो वांगडाच 4 म्हयन्याची डिले लोकांचे आसले तितके आयज दिल्लेले आसा. आनी हांव खरोखरूच आमचे गोंय राज्याचे सीएमाचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव थँक्यू म्हणपाक सोदतां की मुरमुगांवान सदींच तेंचो हेल्प आमकां आसा, केन्ना ना म्हणना ते. आनी तशेंच आनी आमकां स्ट्रॉंग जावपाक आमच्या MLA तशेंच फुडें काडूंक आमच्या सीएमान हेल्प करपाक. आयज आमचे गरीब लोक खुबशे आसा आनी तांकां खरेंच एक आर्थीक मदतीची गरज आसलेली आनी खूब जाण म्हाजे कडेन येताले आनी रिक्वेस्ट करताले. सो आयज आमी पळयता हांगा अरावंड मोर दॅन 50 लोकांक जे हांवें सीएमा कडेन पर्सनली वचून रिक्वेस्ट केलो आनी सीएमाचो खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. तांचो उपकार सदांच ताणें आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर एक आशिर्वाद दवरलेलो आसा. ते हिसपान हांव लोकांक हेल्प करून पावता. आयज तुमी पळयता हांगा जे सगळे लोक येयलेले आसा तांकां सीएम रिलीफ फंडासून आमी मदत केलेली आसा. खूब जाणांक मदत केलेली आसा आनी ती मदत म्हणल्यार ती चवथीक लागून तुमी जाणा लोकांची चवथ म्हणल्यार एक खुशालचो आनी आयज तेंच्या सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर हांव पळयता खुशी जाल्ली आसा. चवथ येता आनी आमकां हे सीएम रिलीफ फंडासून कितें तरी मदत मेळिल्ली आसा. तशेंच भितर थोडे लोक आसा जेंचे खूब जाणांचें लुकसाण जालें, कोणाचें घर डॅमेज जाल्लें पावसान, थोड्यांची मोटर बोट जो बोटीचेर फिशींगचे तो चोरून येयलेलो. सो असल्यांकूय एक व्हडलो एमावंटाचेर सुद्दां आमी मदत केलेली आसा. अशें खूब जाणां हे केलेले आसा. आयज ते आमी दिल्लेले आसा सगळ्यांचे. खरेंच आमचे गोवा गव्हर्मेंट आनी स्पेशली आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत अशे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट्टी सदांच तेंच्यांनी आमकां एक स्पेशल एक आशिर्वाद असो मुरगांवचो दवरलेलो आसा आनी तेच्या लागून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा.